I'm free as a bird when I'm flying in your cage. I'm diving in deep and I'm riding with no brakes. And I'm bleeding your love when you're swimming in my veins. You got me now. Been waiting for a lifetime for you. Been breaking for a lifetime for you. Wasn't looking for love till I found you. On the night for love till I found you. Skin to skin, breathe me in. Fill with your kiss on your lips. I'm made of ecstasy. I'll be yours for 1,000 lives. I'm free as a bird when I'm flying in your cage. I'm diving in deep and I'm riding with no brakes. And I'm bleeding your love when you're swimming in my veins. You've got me now. Been waiting for a lifetime for you. Been breaking for a lifetime for you. Wasn't looking for love till I found you. On the night for love till I found you. Been waiting for a lifetime for you. Been breaking for a lifetime for you. Wasn't looking for love till I found you. On the night for love till I found you. I'm diving in deep and I'm riding with no brakes. I'm bleeding your love, you're swimming in my veins. You got me now. Faracha doanne son supnani tandai ditai jini painak sangat basom zak satas koi mayak satai Fantia faracha doanne son supnani tandai ditai jini painak sangat basom zak satas koi mayak satai Vishwas turun tuye Niras kidis kari sona Karzan moga konter bandu Sangata ravya eka meka vengu Tuye gopang uja Vengu doru rakta sada Lagna utar bas divunami Jini poina Selia sada Tuye gopang uja Vengun doru rakta sada Lagna utar bas divunami Jini poina Selia sada Karzan moga konter padu Sangata ravya eka meka vengu Tuye gopang uja Vengu doru rakta sada
आमच्या दुश्मनांचे बापाचे पुताच्या आणि प्रेमाची नावे आमेन. सुमेच्या बोडेन मोरी पुरी खबर हाडली प्रमाण मुले तुपेन बगले सिंधुचे सांगता श्रेयंबित दुसते मन सिविल फॉर टू चेंजेस आपले सुमेची सांगता प्रमाण बरी तुपेन बगले सिंधुचे सांगता श्रेयंबित दुसते मन सिविल फॉर टू चेंजेस आणि देवा सोपूत मिसळ प्रमाण बरी तुपेन बगले सिंधुचे सांगता श्रेयंबित दुसते मन सिविल फॉर टू चेंजेस Magia देवाची मैया व सोखरातील माग्या जगस्वामी पुस्वामी चंद्र शरण कवी भवशे प्रभाव देवस्वरणी गोकण भक्ता अभ्यास क्रिस्तांच्या स्मरणा महिमा बापा गणी पुता गणी पोइरत्म्या महिमा बापा गणी पुता गणी पोइरत्म्या महिमा बापा गणी पुता गणी पोइरत्म्या सर्गींच्या बाबा तू जाणच आहे मोगाचे आपले मोगान तुवें मनशाक रचलोय आणि हो मोग कुटुंब रूपात जारी जायचे म्हणून आतां आनी येवेक तुवें लागीं हाडलें. आज रोहन आणि प्रिमाल लग्न बंधन एक जातात. तुझ्या पवित्र नांवान ती संगता जिवन मुखार सरतात. तुझे मांडवाळे बरोबर एकवटान जिवन मुखार सरच्या या भागी जोडयेक तुझे विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसा सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल. कितेंच विघ्न आणि अडचण नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरान पोता पावून दी. तुझ्या नावानं या तुझ्या भुरग्यांचेर आता कुटुंबाच्या वडिलांनी आणि मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसावा वरवीं तांचो फुडार संतोष करीत आणि फळदायीक जावन दी. तांकां सूर वायटा विघ्नांतले आणि अडवरांतले राखण कर. तांणी आशिल्ले आणि भुरगेपणांनी सुफळ जाल्ले संतोष करीत कुटाम बांदून हाडूंक तांकां फोव कर. तूं सदांच तांचे सांगता आसय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फोव जावन दी. आमेन. एक आमच्या बायेक नमन बरी कुटुंबात देवादीन सध्या सांजेपासून भेटया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. नमान बरी कुटुंब बगले सुनीचे सांगता स्त्रिया भितर दुसरे वन स्त्री फॉर टू चेंजेस महिमा बापा गणी पुता गणी पोइरत्म्या सस्तासो विषय तांकां येशूया निरंतर प्रकाशांचे मोदी समाधान विषय भाग्यवन कुर्मा हे सामचे गाय सोलोंच्या गावी देवाचे कुशेगाय शिकय तू आमकां भागी तुझी साथ वाईट विघ्नांत रे तांकां सदाकाळ जेजू तू आमचो राय तू आमची
There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessings, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessings, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. जिरेच्या पयरार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय. निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय. सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या सपनांनी गोपान म्हज्या येयाच्या. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुज्या तांडार पुणवे चांद्रेम हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मन जाता
चिंता मत जाता पिशी सांग तू म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी तर म्हाका हें लागीं तूं हे बेगीन तेगें तुज्या घेतो म्हाका तुजे बेगीन रितेचिने ते दीस म्हाका सांडी नाका तर म्हाका हें लागीं तूं हे बेगीन तेगें तुज्या घेतो म्हाका तुजे बेगीन रितेचिने ते दीस म्हाका सांडी नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या हे आजा हे लागीं तूं हे बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका आणि ह्या मरिफात कुटुंबाची गितां देवाच्या आशिर्वादा सोबें हे हो सक्रामेंत सदांच बाळगून दवरचें ह्या सक्रामेंताचें पवित्रपण सदांच वळखून घेवन तो सक्रामेंत जियोंक तो तुमकां आदार दिंदी आणि त्या सुसोमयाच्या नांवान तुमकां ह्या लग्नाच्या सक्रामेंताक घेवच्या आपोवण दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बलिदान भेटयता जोड्याच्या तूं कर मोगा सोम्या तुजे लागीं म्हाका नव्या संगी मेळो ताका बलिदान भेटयता जोड्याच्या तूं कर मोगा संस्कारान देख जावच्या आयल्या दिया तुजे सोबो आदर्श तुका पालून हाडू लाभय तांकां तुजो आदार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. भोवमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी विशेष रितीन लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक आयिल्ल्या रोहन आनी प्रिमल आ सगळी पवित्र सभा भाग्यवंत कुटुंबाची परब आचरण करता. आमच्या जायत्या कुटुंबांत भाग्यवंत कुटुंबाचें पिंतूर आसा, फायनल आसा. जायतीं कुटुंबांनी तांचें घर उक्तावण करतना भाग्यवंत कुटुंबाचें पिंतूर मुखार दवरतात. कित्याक आमच्या सगळी कुटुंबाक जावन आसा सांजुसे आनी मोरीमाय. आमकां सुमेस्तांक आमच्या कुटुंबाक एक आदर्श एक चित्रण
कुटाम भाग्यवंत कुटाम. आज आमचे मदलीं दोगां जाणां भुरगीं रोहन आनी प्रिमल कुटाम भाग्यवंत कुटाम जियोंक रोसूंक आनी सांबाळूंक ते मुखार सरता आसतना हांचे खातीर आमी मागया. आज तांणी अरम करचें कुटुंबाचें जिवीत भाग्यवंत कुटुंबांत जियेल्ल्या जुजे मुडयेचें जिवीत जावं दी. तांच्या कुटुंबांत भाग्यवंत जेजूचें हाजीरपण तांचें कुटाम पवित्र करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. नितळ काळजांनी पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. संगता मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरळ सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भाग्यवंत सदांच संखार मुडये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातिकारात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. वेळ पावसतात हन्ना गर्भेत जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें. कित्याक तिणें म्हळें हांवें ताका सोरेस्परा कडेन मागोवन घेतलो. एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबा सोवें सोरेस्परा वार्षिक बली भेटोवच्याक आनी आपलें आंगवण फारीक करच्याक शिलोक गेलो. पूण हन्ना गेली ना. तिणें आपल्या पतीक म्हळें भुरग्यान पानो सोडटा ताणें सोरेस्परा मुखार प्रत्याश जावच्याक आनी सदांकाळ थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतेलें. ताचो पानो सोडयताच तिणें आपणा सोवें 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एफा फीट आनी एक सामड्या पत्याबो ताका सोरो घेवन ताका शिलोन सोरेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तो ल्हानसो आसलो. पाड्याची बाली भेटोवन जाल्ल्या उपरांत ताणें भुरग्याक येलेशी व्हेलो आनी हन्नान म्हळें सायबा तुज्या जिवाचो सपूत सोरेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागिल्लो आनी सोरेस्परान हांवें मागिल्लें तें म्हाका फावो जालें. देखून हांवें ताका सोरेस्परा भेटयला. आपली जिणीभर तो सोरेस्परा भेटयलोलो जातलो. आनी थंय तांणी सोरेस्पराक आराधन केलें. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोदकार. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. सर्वेस्परा दरबारांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावूंक म्हजो मोलालेतात रेखता. सगलो म्हजो जीव जीवन देवाची होगली गाता. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. दीस रात तुजी वाकणी करीत आसा. तुकाच आदार कान घेतलेलो मनीस कितलो भागी. तुजे मंदीर सोडपाची आशा ताच्या काळजांत वाजता. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. सांबावलून कोलेसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो
देवान विंचून काडलेली तुम्ही पवित्र आनी ताका मोगाची देखून खणवाळेची दयाळेची दिनपणाचे मोवाळेचे आनी सस्तिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोवंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिल्या त्या बोगसाण्या परी जावं. पूण ह्या सर शिगुणा प्रात चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शिगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे संदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरें जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजान कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूचें नवीन करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. पत्नीनो तुमच्या पतीक काळजया. सोम्या थंय तुमकां तें सहज जाल्लें. पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठीणायेन चलयनाकात. भुरग्यांनो सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया. हें सोम्याक खरेंच मानता. बापायनो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडायनाकात आनी तीं बिजूड जावंक कारण जायनाकात. देवाचें उतर हें देवाचें वडोवकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हरशेंचे बरीच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू देवळां जेरुसलेमांत थंयसर रावलो. हें ताची माय बाप नेना जाली. तो पैनरांच्या पंगडांत आसतलो म्हणून लेखून एक दिसाची वाट सोलोवन ती फाटीं आयलोय. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेलीं. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सावलां घालून आसलो आनी ताची सावलां झापी आयकले सोमेस्त ताचे जाणटीका एक विस्मीत जाल्लें. ताका पळोवन ताची माय बाप अजाप जालीं. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां कित्याक अशें केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुकान तुका सोदून आसले हांव. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून तुमी नेना आसल्यात गी. ताणें उलयल्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे संगता नजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो काल जावन जियेलो पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचें उतर हें. मुगोच्या बाबानो आनी भयणीनो, मुगोचे रोहन आनी प्रिमल, आज भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त.
देखून शर्मा फकत रोहनाक आनी प्रिमालाक न्हय आमकां सगळ्यांक आनी आयतार सोसू शर्मा आनी गरजेची मोटवी शिकोवन आमच्या होकलेण उऱ्याक हांव दिता. आंतोनियो मारिया मॉन्टिनी नावार्देक पापा पावलू सोबो मिलानाचो आर्चबिशप जावन आसतना हरशींचे बरीत आपल्या फिरगजेंत बेटेक गेलो. आनी अशें बेटेक गेल्ल्या वेळार एका घरांत प्रायस्त स्त्री एक सोरी रावताली. तिका विचारलें तूं कशी आसाय. ते वळू बिसायबाक जाप दिवन ती म्हणाली सायबाणू व्हड अडखळ कितेंच ना, पयशांक उणें ना, खाण जेवणाक उणें ना, सवलत ह्यो भरपूर आसात. अशें म्हणटना तिच्या दोळ्यांत दुखां भरून म्हणाली पूण ह्या घरांत म्हज्या मोगाची कोणूच नात. बुजवण दितेली नात. हांव एकसूरपणांत वळवळटां. आंतोनियो मारिया मॉन्टिनी नावार्देक बिसाय पापसाहेब म्हणालो एका व्यक्तीक जेवण सवलत्यो आसल्यार मात्र फावनात बागार सडीत संगतींची गरज आसा. एकसूर्य आनी उतर प्रायेच्यांक मोग हुस्को हाजीरपण उपस्थिती आनी आमचो वेळ गरज आसा. मुगाच्या भावनान भयणीनो असली परिस्थिती आमच्या कुटुंबांनी ना जावंक पुरो. जर आमी जागे जायना तर आमच्याय कुटुंबाची परिगत अशी जावच्याक कांयच दुबाव ना. आज पवित्र सभा भाग्यवंत कुटुंबाची परब आचरण करता आसतना भाग्यवंत कुटुंबाची देख घेवन आमची कुटुंबां भावार्थाची देवाळां माया मोगाची मंदिरां बिडारां संपर्क साळावळ इश्टागतेची एक ठाणी करूंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवण दिता. तर आमची कुटुंबां भाग्यवंत करच्याक आनी आयच्या दिसा आमचे मदलो रोहन आनी प्रिमल नवें कुटुंब आरंभ करता आसतना हें कुटुंब भाग्यवंत करच्याक सुत्रां आयच्या सुवार्थेंतलीं थोडीं तुमचे मुखार दवरता. पयल्या सुवातेर कुटुंबाच्या भाग्यवंतपणाक देवाचें हाजीरपण डावनाचा टॉनीक. कुटुंबाच्या भाग्यवंतपणाक देवाचें हाजीरपण जावन आसा एक टॉनीक. आयच्या सुवार्थेंत एक कुटुंब आयकलें. खंयचें कुटुंब? प्रिमल जुजेचें, मुरयेचें आनी जेजूचें. आयच्या पयल्या वाचपान आनी एक कुटुंब आयकलें. कोणाचें? एलकानाचें, हाण्णाचें आनी सामवेलाचें. हीं दोनी कुटुंबां देव बिरांतीचीं. हाण्णाक भुरगीं नातलीं आनी ह्या खातीर ती दीस रात येवन मागताली. आनी त्या दिसा याजक येली आसलो आनी एक दिसा सरसरीत तिका जोर केलें तूं पियेवन हांगासर आयलाय कित्याक या म्हणून इगर्जेक येवन ह्या देवाळाक येवन ह्या रितीन पियेवन तूं आयलाय. तर तिणें म्हळें सायबा हांव दनिया हांव पियेवना. हांव फकत म्हजें काळी जावन देवा थंय ओमतीतां कित्याक म्हज्या जिवितांत भुरग्याचें देणें ना. आनी तो व्हडलो येलीन तिका बेसाम दिल्लें आनी एका वर्सा उपरांत भुरग्याचें देणें लाभलें आनी ह्या भुरग्याक सामुएलाक घेवन थंयसर देवाळाक वेचें आनी येलीक बेडचें आनी उपरांत देवाचें हाजीरपण आपणाच्या जिवितांत देवाचें महानपण आपणाच्या जिवितांत तांणी गाजोवचें आयच्या पयल्या वाचपांत आयकोंक मेळटा. तर आयच्या सुवार्थेन सोडून तीच गजाल जेजूचे आनी मुरी 12 वर्सांच्या जेजूक घेवन देवाळाक वेचें आमी समजता. वय एक कुटुंब बरें जायचें जाल्यार रोहन प्रिमल देवाळाक येवचें कुटुंब जावंक जाय. इगर्जेक येवचें कुटुंब जावंक जाय. कितलेंय बिजी आसूं दी एका आयताराचें मीस आमच्या कुटुंबाक सांगाता दवरता म्हणलें आमी उडास दवरूंक जाय. आनी ह्या दिशेन आज कीर्तन कोणें म्हळें? बरें म्हळें तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. देवाच्या घरांत रावचे व्यक्तीक देवाचो आशिर्वाद मेळटा. कीर्तन 120:7 अशें म्हणटा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतलो मनीस भागी तो आनी ताचें घराणें नंदन जातलें. ताची पतीन फळादयक दाखवली बरी आसतली. ताची भुरगीं बाळां जैतुनाच्या कोंबड्या सारकीं वचतलीं आनी ताच्या हाताचें कश्टांचें सर्वेस्पर ताका खावंक दितलो. म्हणजे देवाचेर विश्वास दवरचें कुटुंब मोगाच्या भावनान भयणीनो सदांच बाळवता म्हणलें आमी समजूंक जाय. आनी ह्या दिशेन आयचें दुसरें वाचप सांपावल कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत म्हणटा क्रिस्त केंद्रीत कीर्तनांनी आत्मीक काव्यांनी गायनां करून सर्वेस्पराक होगळाप दिया. जें कुटुंब आल्तारी मुखार रावता
तें कुटाम सदांच बाळवता देखून जें कुटाम सांगाता मागता तें कुटाम सांगाता रावता सांगाता बाळवता म्हणलें आमी समजूंक जाय. दुसऱ्या सुवातेर कुटाम भागीवंत करच्याक सांडून गेल्लें सोदून काडूंक प्रयत्न करया. हेच्या सुवातेंत आमी पळयता जेन्ना जेजू देवळांत उरलो माय ताची आवय बापूय जुजे मोरी ताका सोदून गेली. आमच्याय जिवितांत मोगाच्या भावनांत बेनिनो जायतेपणी कुटुंबांत आमी सांडून गेल्लें सोदूंक प्रयत्न करूंक जाय. वेळ जाता जाल्यार एक ल्हानशी एक काणी सांगता. जेन आनी एमीची एक काणी तुमी आयकल्या जावं पुरो इंटरनेटांत. एमीचो न्हवरो एका फामाद कंपनीचो डायरेक्टर. भारी बरें कुटाम तांकां एक चेडको आसलो. पूण कामा तळार आसता आसतना हो तरणाटो तो जेन म्हणल्या एका चेडवाच्या मोगार पडलो. आनी एक दिसा सांजेर येवन आपणाच्या पत्नीचो हात धरून एमीचो हात धरून म्हणालो आय वॉन्ट टू डिवोर्स. म्हाका डायवोर्स जाय. त्या दिसा एमीन कांय रियाक्शन दाखोवना. आनी हें पळोवन तो ताचो न्हवरो विजमी जालो कळ्ळें जालें गाय म्हणून. तितल्या ताणें परत्याक म्हणालो म्हाका डायवोर्स जाय. तितल्या ताणें भायली एक सुनामणे पुटली तूं एक मनीस गी म्हणाली. त्या राती दोगांय उलोवनात ती गेली आनी एम्मी बेड्डार पडून रडताली. दोगां जाणां उलोवनात. आनी अशें आसता दुसऱ्या दिसा परत्याक हो आयलो आनी जेना लागीं सांगलें हांवें ही खबर म्हज्या बायलेक तिळशिल्या थोड्याच वेळान ती कबलात दितले आमी काजर जावयेत. तितल्या तेन्ना दुसऱ्या दिसा आयलो आनी म्हणालो एक लेटर बरयलें ताणें. लेटर बरोवन म्हज्या आस्तीचो 30% तुका दिता आनी जें कितें आसा कॉम्पेन्सेशन हर एक संगत तुका 100% दिता म्हणून तें पेपर बरोवन डायवोर्साक सिग्नेचर घालच्याक ताणें दिलें. एम्मीन तें कागद काडलें पिंजलें आनी ती म्हणाली ही खबर आतां उलोवची नाका. तिसऱ्या दिसा येता आसतना एम्मी एक कागद बरोवन आसले आनी त्या कागदार अशें आसलें आमच्या भुरग्याचें एग्जाम लागीं आसा. आमी ह्या भुरग्याच्या मतीक खंयच्याय रितीनी दबाव दिवचो नाका. हांव तुज्या खंयच्याय कंडिशन नासतना हांव तुका डिवोर्स दिवंक तयार आसा. हांव तुका डिवोर्स दिवंक तयार आसा. खंयचीय कंडिशन ना तुजी खंयचीय आस्त म्हाका नाका. हांव डिवोर्स दिवंक तयार आसा. पूण एक ल्हानशें कंडिशन तुवें म्हाका हर एका दिसा बेडरुमांत हांव भायल्या पोर्टिको मुसर तुवें म्हाका उखलून हाडूं जाय आमच्या भुरग्यां मुखार. ही एक खंयची एक कंडिशन म्हणून सांगून नांव कुशेन ओपलो आनी तो वळतें आसलें ही एक खल एक कंडिशन तुका ओन 30 दीस हाडी जाय. ओके जालें. दुसऱ्या चवथ्या दिसा ह्या न्हवऱ्यान आपणाच्या पत्नीक एमीक हाडलें उखलून हाडटा आसतना भुरगो जोल्यान क्रॅप म्हणूंक शकलो म्हज्या डॅडीन म्हज्या मम्मीक वोवयलें म्हज्या मम्मीक वोवून हाडलें. त्या दिसा तांकां तितलें बरें जालें ना. हाडून भायर दवरलें. पत्नी इल्लीशी जड आसली जाल्यार तिका बगोवंक ना. दुसऱ्या दिसा ताणें वोवून हाडटा आसतना तेणें मारलें सेंटाचो परमळ सदारण ताका लागलो. पूण खालचे पयलेच्या दिसा इतली जड म्हूण तिका बगलें ना. तिसऱ्या दिसा चवथ्या दिसा हाडटना दीस वेताना ती तांचे मदली ऊब चडली आनी एकामेका हाडू म्हणून दिसलें हाडलें. आनी ताणें वचून जेनाक सांगलें पयले दिसा म्हजी बायल ओपल्या डायवोर्स दिवच्याक. जालें दीस वेता ताका अशें बगलें की ताचो पयलेचो काजराच्या दिसा ताका उखलून हाडलें ताच्या ब्रायडल रूमांत हांव हाडलें. सकडा मुखार उखलून डान्स केलें ताका एक वूड आसा कायलो. दीस वेता ती लागीं जाली. आनी निमाणें 30व्या दिसा तो जेनाक वचून सांगता हांवें तुजे लागीं काजर जायना म्हणून निर्धार केला. हांव म्हज्या पयलेच्या काजरांत तर रावतां म्हणून ताणें सांगलें. आनी त्या दिसा व्हंकलेक प्रेजेंटेशन करूंक म्हणून एक बुक्को हाडून आयलो. आनी बुक्को हाडून माळयेक सोडून तिच्या रुमाक वचून बुक्को प्रेजेंट करता आसतना एम्मी थंयसर निर्जीव थंयसर न्हिदलें. कारण ह्या स्त्रियेक कॅन्सर आसलें. पूण हो व्यक्ती जेनाच्या मोगांत इतलो बुडलो की आपणाच्या बायले विशयांत एक एटेन्शन दिवंक ताका साध्य जालें ना.
आनी तो सुरसुरता. पूण पुताच्या दोळ्या मुखार ताचो बापूय ग्रेट, कित्याक मम्मीक सो ताणें जायत्या मोग केल्लो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते फावटी कुटुंबा जिविताच्या राटावळी मदें आमी जायतें सांडून वता आनी हें सांडिल्लें आमी सोदून काडूंक आनी परत्याक एकठांय करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. कुटुंबा जिवितांत कितल्या कुटुंबांनी उरलां? कुटुंबा जिवितांत सांगाता जेवचें कितल्या कुटुंबांनी आजुनूय जिवाळ आसा? कुटुंबा जिवितांत सांगाता वावुरचें कितलें आसा? दादल्यान बायले कुम्म करचे, काजाराच्या सुरवेर सक्कडी कुम्म करतात बा, मागीर उणें उणें जाता, सक्कडांक गोत आसा, स्त्रियोय आसतात. कितलें आसा? आमी सोडून गेल्ले हे आंकडे परत्याक घडसूचें जावन आसा कुटुंबाच्या भाग्यवंतपणाक आधार. तिसऱ्या सुवातेर कुटुंब भाग्यवंत करच्याक समस्ये सांगाता फूड करचे. हेच्या सुवातेंत आमी पळयलें तांचो भुरगो जेजू चुकोवन गेल्लो. मुरयेन सांगेतें वसय बा म्हाका पुरो जालां हितून, तूं वचून आपोवन हाडता का म्हणून सांगेतें. तीं दोगांय सांगाता गेलीं. जावं पुरो तेणी आसतना कुटुंबांत तांच्या कुटुंबा जिवितांत दुबळीकाय जायती आसली, मात्रिणी विविध समस्ये इतर समस्ये आसले जाल्यारय तांणी कुटुंबान सांगाता ते समस्ये फूड केले. कुटुंबा जिवितांत जायते समस्ये उपजत आसतना जेजू मुरी आनी जुजे बरी आमी कुटुंबांत सांगाता हे समस्ये फूड करूंक जाय आनी सांगाता परिहार करूंक जाय आनी ह्या परी कुटुंबाचें भाग्यवंतपण सांबाळूंक जाय. चवथ्या सुवातेर कुटुंबाचें भाग्यवंतपण सडीत करच्याक आनी एक आमचें तें आसलेलें बरेंपण वळखून घेवंक जाय. बरेंपण वळखून घेवंक जाय. मुरये जिवितांत, जुजे जिवितांत आनी जेजूच्या जिवितांत एकामेकाचें आसलेलें बरेंपण वळखून घेता. तो जाण्यारा मदें शिकोवन आसलो, ताची शिकोवण पळोवन विस्मीत जालें. कुटुंबा जिवितांत गोवान आनी बायलेन एकामेकाचें आसलेलें बरेंपण वळखून घेतल्यार कुटुंब चड बोळादीक जाता, देखून भाग्यवंत जाता. बरेंपण आमी एकामेकाचें आसलेलें वळखून घेवंक जाय. बी अ सपोर्टीव पेरंट. कुटुंब भाग्यवंत करच्याक अंतस्करणांत संगती जगोवन दवरूंक जाय. प्रिमल मुरयेन जायत्यो संगती अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो. खले म्हणी जाल्ले कुडले तें पाटापाटा पुटल्यार पाटाकी जाल्यार कुटुंबांत पाटाकी जाता. देखून जगोवन दवरूंक जाय. इल्लेशें निवण खावंक शिकोवंक जाय. मुरये मायन कितें केलें? आपल्यो ह्यो संगती तिणें अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो. आमकां अंतस्करणांत इल्लेशें पळय कलें सोंसणिकायेन नियाळ करच्यो यंत्रणा. ओ लास्ट पुरा जाल्या पण ओ तशें गी हांवें अशें चिंतलें ना. हर एक संगती कुटुंबा जिवितांत जगून तुकून समाधानेन आमी एकामेकाक उसारूंक जाय आनी तवळ कुटुंबाचें पवित्रपण वाडटा. आनी निमाणें हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसोंक जाय. आयच्या सुवार्थेंतलीं सोम्याचीं उतरां. कुटुंबा जिवितांत बरें जायजें तर थोडो वेळ म्हणी आमी कुटुंबांत करचूंक जाय. दोगां जाणां तुमी काम करतात हांव जाणा आसा, पूण जाल्यारय कुटुंबांत सांगाता वेळ करचूंक जाय. तुमी सांगूंक जाय हांवें म्हज्या घरा आसोंक जाय. जेजून सांगलें बरी. रोहनान सांगूंक जाय हांवें म्हज्या पत्नीन सांगाता आसोंक जाय. प्रिमलान सांगूंक जाय हांवें म्हज्या रोहनान सांगाता आसोंक जाय. आनी जेन्ना तुमी कितलो वेळ क्वॉलिटी टायम तुमी एकामेकाक करशितात तवळ कुटुंब तितलें बरें जाता. आनी निमाणें आयच्या सुवातेंत मुरयेन सवाल केलें, तुवें अशें कित्याक केलें? अशें कित्याक केलें? एकामेकाक विचारूंक जाय. सूख जाल्लें धाडा आनी समज तवळ मोगाच्या भावनान बेनीनो जोगती जाप जेजू थंयसर दिता. कुटुंबा जिवितांत असल्यो संगती आपुरबायेच्यो संगती करता आसतना कुटुंब भाग्यवंत जाता. तर मोगाचे रोहन आनी प्रिमाल सडीत वेळ करची ना. येदोळ 15 मिनटां जालीं. आज भविश्य सभा भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण करतना तुमी कुटुंब रचूंक भायर सरतात. एक आपुरबायेचें आपोवणें म्हणलें समजून घेवच्याक आनी हर एक कुटुंब सर्गी बापातान आपलें नांव जोडून घेता. तर आयच्या दुसऱ्या बासपांतलीं उतरां तुमचें थंय मोवाळायेचें खणमोळायेचें दीनपणाचें काळीज आसूंक जाय. एकामेकाक सोडून आसल्यार बोक्सांनी तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. आनी ह्या मडी फात कुटुंबा जिवीत फळादीक बळादीक करूंक तसो जेजू तुमकां आदार दिवन दी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक
तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वासी रावंक लग्नाचे सगळे कायदे संतोशान आनी मोगान पाळूंक ह्या खरीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर आनी जंगा जमलेल्या लोकां हुजीर हांव तुमकां विचारतां. रोहन आनी प्रिमल कोणेंच बोळ करिनासतना आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात मू. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक एक साक्ष. लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात मू. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात मू. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. तुमच्या लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाक पळयात, उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची खाबलात उसारात. हांव रोहन तुका प्रिमल म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव प्रिमल तुका रोहन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी देवाचे पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती खाबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. ह्यो मुदयो आनी हें भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. प्रिमल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. रोहन म्हज्या मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पराक आमी अर्घां दिवया आनी आमी गीत गावया. Sumyatin vasuyato boro, Sumyatin vasuyato boro, Sumyatin vasuyato boro, Moga parimita sokoro. आमची मागणी आमच्यो गरजो सर्गींच्या बापा वचीर आतां आमी दवरया. आमच्या बाप साहेबाक बीस साहेबा आनी आख्या संवसारात शिंपडलेल्या क्रिस्तांव पोजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी बागेवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागया. आमची जावा दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या लग्नान एकटे जाल्लेल्या रोहन आनी प्रिमल हांचेर कान्हा नगरांत लग्नाची परब पोयज केलेल्या आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटनासलेले गांठीन तो बांदून म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. तांच्या भुरग्या उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरगेपणाचो मोग करतली तसो मोग तांकां शंभरांनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. क्रिस्ती संवस्तकाय सदांकाळ तांच्या काळजांनी तांच्या कुटुंबान बर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सगळीं क्रिस्तांव कुटुंब भवार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचे मोग करतेली परजळी देख जावन म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयच्या दिसा रोहन आनी प्रिमलाक कुटुंबा जिविता खातीर तुवें विंसलाय आनी तांकां सांगात हाडून एकवट आयल्याय तुका दिनवासतना तांच्या कुटुंबाच्या जिवितांत लग्नाच्या जिवितांत अडकळींचेर जैत व्हरूंक आनी ह्या मरीफात बरें कुटाम भाग्यवंत कुटाम जियोंक तांकां तुज्या कुरपेन भर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
संदेश मोरा रचनारा पेटून दिता उंडो गोवांचो मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो जावं तो आमकां जिवीत दिवचो तांणी तो बापा हाड नायल्या स्वीकार कर म्हूण करता आमकांच घे म्हूण अत्रेता ओपून घे म्हूण मागता बाबानो भयणानो आमी सुमिस्तनी बेठोवचें हें बलिदान सर्पद्वेदर आमच्या मोगाळ बापाक मांडटा तसलें जांभूण मागात आणि तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनातले महिमेक आमच्या नक्की पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर म्हणून घे मोगाळ बापा आमी तुका हो परीकपणाचो यज्ञ समर्पिता आनी देवाचे अंकार मायेचे आनी भाग्यवंत जुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतींत तीर दवर म्हूण कालतेपणी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जाता आसतना खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडसा करात भावार्थाचो गूट भरग तुज्या सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनः जीवन कोण आमी परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता हो जिवीत असो उंडो सर्वणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवितल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता तियास जेजू वरवीं तियास जेजू सांगाता तियास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना पवित्र बापा मनशाक तुज्या सरक्याचो रसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पोंताक पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें देवा तुज्या मोगाची येवजण खळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें तर रोहन आनी प्रिमल ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून मागता बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं
आनी एका मोणाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो मदें तांचे मदें आसाय म्हणून तीं एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटाम मिनातीन तीं सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक तीं तांकां तयार करूं. ह्या तुजे दुवे प्रिमलाक तुज्या शुभम देण्यांनी बर, पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाडून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या शगुनांनी ते सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता रोहनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक हीं तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशींच तीं एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतां वळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती पाठोवया. सोम्या जेजूचे उद्या वायनाचे ताच्या मेजा पोवारी सर्वांक एकठांवचे उडो ताची जावून आत्मीक पोसलेमचे वायटाचे स्वर्ग जावून आत्मीक जीव दिवचे. जेजू ये ये बेगी ये काळजांत स्वागत करता Sing
भोव कणवळ्या बापा ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत सस्नाक तुजो सांगा जोडूंक आमकां फाव कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. विशेष आशिर्वादा खातीर होकले नवऱ्यान तकली बागोवची. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्रोत्म तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगांत सदांच भरूं. आनी हांगासर एकठांय जाल्यार तुमाचो मेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन कुरपेन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे मोडुपकार. बोमगोच्या रोहन आनी प्रिमल दोगां जाणांक लग्नाची विताचे शुभाशय पाठयता. तुमी आज व्हंकल आनी न्हवरो तुमच्या जिवितांत फाल्यां विचारल्यार आमचें काजर जालें म्हूण सांगतात वैगिनी. ना, काजर सुरू जाता आज. काजर म्हूण सांगल्यार लायफ लाँग. रोहन आनी प्रिमल तुमकां सर बरें मागता. हांगासर जमलेल्या सर्व तुमच्या सैऱ्यां दैऱ्यांच्या नांवान लांब लग्नाची विताच्या पयनाक तुमकां सर्वात दिता आसतना तोच सोम्या सांगाता सदांच ही लग्नाची न्ही दावोंक आनी ह्या मळयेफात कुटुंबाची विता दोसकाय करूंक तुमकां आपोवणें दिता. मुखार जमचें तुमच्या लग्ना कार्याचें सामाजीक कार्य अपुरबायेचें जावं दी म्हूण उडासान उरचें तसलें जावं दी म्हूण मागता आनी आशेता. लोरेत सैबिनी बगीन कुर्साचे कुरवेने वरम कामचे दवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. It was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just